दाखयला पळय न्ही, बॅनरां दाखयल्या, ती बॅनरां मागीर काडल्या हांवें, पूण दिवाळे दिसांनी म्हाका एकटो कोण आयलो आनी विश केले बी आनी मॅडम मनोहर पर्रीकर गायब म्हणपाक लागलो. हांवें म्हणलें पिसावला रे, तो कितें संत गायब जावपा, तो मेला मरे बरो नासतना. ना मॅडम म्हणपालो गायब म्हणपालो, गायब कसो रे तो गायब ना. बॅनरां पळयल्या तुवें म्हणपालो, दिवाळीची जितली बॅनरां घातल्या तेजेर म्हणपालो मनोहर पर्रीकराचो फोटोच ना. हां हांवें म्हणलें शुअर रे तूं, म्हणूनच न्ही हांवें तो व्हिडियो केला. सगळो जळा मळा तेंच्यांनी पळय बॅनर लायला तेजेर हांवें व्हिडियो केलो. हांव तुमकां एक सांगूं सोदतां, मनोहर पर्रीकर म्हणून आज गोंयान BJP, मनोहर पर्रीकराक जी BJP फुडें व्हरपाक लागून तेणें जी मेहनत केल्या न्हय तांकां आयतें मेळ्ळेलें आसा. हे जे लोक आतां पळय बसल्या थंय तांकां आयतें मेळ्ळेलें आसा. मनोहर पर्रीकराचें मोपा एअरपोर्टाचेर तेजें नांव बरयता म्हटलेलें, मनोहर पर्रीकर गेलो, मनोहर आसा थंय. मनोहर तशें खुबशे आहा ते जाले. दुसरे उत्पलाक तेजी मनोहर पर्रीकराचे फुडें वाट चलतली म्हणून ताका तिकीट दिनासतना ताका भायर उडयलो. प्रत्येक कामाक मनोहर कितें करूंक सोदतालो थंय थंय ताका भायर उडयला. म्हाका सांगा तुमी, ताका डबल ट्रॅकिंग नाका आसलेलें हेंच्यांनी मुद्दम केला. तेजें खंय नांव लागता म्हटलें थंयसर तेजें मातशेंशें डेकोरेशन कितें करता आनी आपली पाटी लायता. अशें करून मनोहर पर्रीकराचें नांव करून आज पळयलें जाल्यार तुमी बोर्डाचें नांव. मनोहर पर्रीकरान जेन्ना BJP आसतलो बिशपा कडेन अक्षरशः वचून पांयां पडला की आपल्याक एक चान्स दिवं म्हणून. बायलांक तेणें सगळ्यांक सांगलें की आपण प्रत्येक बायलेक आपल्याक राज्य घेवनी, आपूण प्रत्येक बायलेक हें दितलो म्हणून, ग्रह आधार दितलो म्हणून. कितें कितें नाटक तेणें करूंक ना आनी ही BJP सांबाळूंक ना. आल्लेकाराचो बापूय आल्लेकार, मागीर श्रीपाद हो मनोहर, ह्या लोकांक लागून ही BJP आसतलो. हो आतां बसला पळय न्हू, जेन्ना मनोहर पर्रीकर बरो नासलो पळय तेज्या आंतरुणा कडेन बसून रावतालो आनी तो मेल्या उपरांत तेज्या फोटवाक फुलां बिलां घालून कसो रडटालो खबर आहा. ओ राम गेलो आनी हांव लक्ष्मण, हेज्या पांयार पांय धरून हांव चलतलो, हेका जाय तशें हांव वागतलो आनी अशें तशें. हेणें आमकां भरपूर कितें बरें दिलां, बरें केलां अशें म्हणून नाटकी हो रंग हेणें नाटक दोन दुखां लोकांक दाखयली. आनी आज हेजे पळयल्यार सगळे बोलते, अरे बॅनराचेर तेजो फोटो ना. रक्षा मंत्री आसलेलो तो, गोंयान BJP हाडपी तो आसलेलो, BJPची वाटचाल तेणें फुडें केल्या आनी ताका तुमी काडटा आनी समजत उडयता. दिल्ली पळयना, दोगूच जाण फोटवार दिसता. सुषमा दिसना, बालकृष्ण अडवाणी दिसना, लालकृष्ण अडवाणी दिसना, वाजपेयी दिसना. ज्या लोकांनी रात दीस मेहनत केली BJP कडून ते दिसना. ते आतां येयले पळय, दिवपाची गरज ना आनी हें ना तें ना, असले नाटक लोक सगळे येयल्या. आनी कितें बेबे हाडल्या न्हू, बेबे हाडून सरकार चलयता आनी झेत मारतात. बेब्यांक लागून सरकार चलयता आनी झेत मारता आनी मनोहर पर्रीकराक गायब करता. हें अर्थ उरलो ना, हेजो अर्थ म्हणटा तो उरलो ना. कित्याक तर मनोहर पर्रीकराचे दिसान दीस तेंच्यांनी खरें म्हणून जाल्यार तांकां वालोर दिवपा सारकें आसलेलें. कितें दवरलां हेंच्यांनी, दवरलां कितें, झेत मारला. आं तेणें ती केस घातलेली इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाची, एका बेब्याचेर केस घातलेली, ती केस सुद्दां पोकी केली. अरे सरकारा वयरसून जें कितें तेणें बरें केल्लें आसा न्हू ताका पोक करता आनी आपले झेत मारपाक लागून भिवपाची गरज ना म्हणटा. अशें करून हें दवरलां. आज कित्याक म्हूण तेजो फोटो गायब केलो म्हणूनच लोकांक चर्चा जाली आनी ताका लागून दिवाळी दिसा येवन तो मनीस म्हाका सांगता की ताका मनोहर पर्रीकराक गायब केलो. गायब तेंच्यांनी एअरपोर्टारूय केलो मोपा, थंय गायब केलो तांकां. दुसरे तेज्या चेड्याकूय तिकीट दिना जालें आनी खंय खंय ताका गायब केलो. कितें कितें करूंक ना हेणें. आनी आपूण झेत मारतलो रामा फाटल्यान, आपूण लक्ष्मण म्हणटालो पण हो रावण जालो. रामा फाटल्यान रावण जाला आनी कांय ना, फक्त प्रॉपर्टी खावपाचें, खुर्ची आपल्याक लागून करपाचें आनी झेत मारपाचें हेंच हेंच्यांनी दवरलां. वायट दिसता, वायट दिसता. कार सेवकांक म्हणून न्हू जेन्ना थंय गेल्ले पळय अयोध्या, त्या कार सेवकांक 4 जाणांक हें दिल्या, सर्टिफिकेट दिल्या आनी काबार केल्या. ते लक्ष्मण आनी बोगमोळचो लक्ष्मण हे सगळे लोक गेल्ले. आमकां खबर आसा लोकांनी वचून थंय कशें रक्ताचें उदक केलें, त्या लोकांक विसरता हो आनी आपले झेत मारपाक लागून ताकाय बी मनोहर पर्रीकराक आतां भायर पडला. खरें म्हणून जाल्यार खटकोंक जाय तेंच्या लोकांक. पळय हांव ऑपोजिशन, पण कोण जर बरें केलां ताका बरें म्हणपाचें काम हांव सदांच करता. म्हाका तेजे पडून वचोंक नासलेलें, पण तेणें तो म्हणून BJP आसलेली
हांवें सदांच ताका विरोध केला, कितें तरी वायट केला जायत हांव ताका उलयतालें, पण आज ताका अचानक गायब केल्या उपरांत खंय तरी अशें दिसता, खंय तरी आसलेलो हो राजकारणात, हेणें कितें तरी केलां अशें म्हणून म्हाका उलयन दिसता. वायटूय केलां ताणें, बरें करूंक ना जाल्यार म्हणजे दोनीय आसा तेजें, वायटूय आसा आनी बरें आसा. पूण तुमी जावन जर अशें करता जाल्यार आनी उरलां गोंयचे आतां हालींच आमचे मिनिस्टर म्हणजे गोंयचे मिनिस्टर रवी नायक तेंच्यांनी सुद्दां कूळ कायदो हाडपाक कितलें बरें काम केल्लें. आज तेजो उदो उदो जाता तें ना म्हणून, पण आनीक थोडे दिसांनी न्हू तांकांय बी लोक विसरतले. असले चल्लेले आसा हेंचे आनी कांय ना. रवी नायकान जें काम केलां पळय न्हू ह्या फोंड्या हितून जावं गोंयान हितून एज ए चीफ मिनिस्टर म्हणून ताका श्रद्धांजली जितले लोक दिता तितले कमी कमी. आज तेंचो उदो उदो थोडे दिसाक लागून जाता. 4 दीस कसो मनोहर पर्रीकाराचो उदो उदो जालो, तांकां हे बांदपाक 10 करोड मागलेले हांगासर खंय ते आमचे मिरा मार्गा 10 करोड पास केल्ले. तेजे थळे बांदपाक 10 करोड हे केले. हे सगळीं नाटकां तितूंतले कितले करोड काडले म्हणून खबर ना. तशें आतां रवी नायकाचो उदो उदो करता. फाल्यां हे रवी नायकाकूय कोण विसरून वयतले. म्हणजे जेणें बरें कर्म केलां न्हू देवा कडेन ताका बरें हें मेळटा आनी हेंच्याय कडून मेळपाची आशा ना, अपेक्षाय ना.